San Juanca, Vangelant, Sovia Adyayant, Sat Ani Art Olint, Pedro Jesuk Santa, Somya Kona Sersi Amiwosun, Tujelagi Asat Sasnik Jivitachi Utra, Kristatai Muja Mogacha Baobrino, Zalmalo Horiek Munis, Shashwat Jiung Asheta. त्या देखून तो शिकप शिकता काम करता पैसे पुंजवूंक पळयता. आधुनीक संवसारांत मुनीस इतलो मुखार गेला की चंद्राचेर ताणें मॅट दवरला. सागराच्या गुंडियांनी कितें आसा तो जाणा जाला. वैज्ञानीक आनी तंत्रज्ञानाच्या शिकाराचेर तो पावला तरी मरणाचो मिस्तेर कितें म्हणलें ताका आजुनी खबर ना. अलेक्झांडर द ग्रेट चक्रवर्तीन अर्दो संसार जिकलो तरी तो मरणाक जिकोंक सोपूंक ना. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या संसारांत मरण कशें आयलें? सबार पावटी आमी मरणाच्या घरा गेल्ल्या वेळार आमकां आयकूंक मेळटा, देवा तुवें म्हज्या पप्पाक कित्याक मरण धाडलें, म्हज्या मम्मीक, म्हज्या भावाक, म्हज्या इश्टाक तुवें मरण कित्याक धाडलें? तर मोगाच्या भाव भयणीनो, रसलेल्या देवानच आमकां मरण दिलें गे. जाणवायेच्या ग्रंथांत पहिल्या अध्यायांत 12-14 ओळींत आमकां आयकूंक मेळटा, देवान मनशाक मरण धाडलें ना, पूण मनशाच्या पातकाच्या कामाद्वारे मनशान मरण आपणावन घेतला. तर मोगाच्या भोबणो, मनशाच्या मरणाक कारण जावन आसा पाताक. तर ह्या संवसारांत पाताक कशें आयले? उत्पत्ती ग्रंथांत आमकां आयकूंक मेळटा, देवान मनशाक आपणाचो सारक्याचो रचलो, पूण मनशान देवचाराचे उतर आयकून आडवारलेले फळ ते खेले आनी तो देवाक अविधेय जालो. आनी अशें पाताक ताणें आदारले आनी पातका वरवीं मनशाक मरण आयले. सांत पौलू रोमागराक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता 5:12 ओळींत एक मनशा वरवीं ह्या संवसारांत पाताक आयले आनी पातका वरवीं ह्या संवसारांत मरण आयले. सर मनशांनी पाताक केल्ल्या निमती मरण सगळ्या संवसारांत विस्तारले. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी करचो राग, मोसोर, द्वेष, अनिश्कळपण, दुडवाची आशा आमकां मरण हाडटा. सांत पौलू आमकां सांगता, म्हाका बरें करूंक मन आसा, जेन्ना हांव बरें करूंक वेता पूण म्हजे तावन वायटच भायर सरता. तर ह्या म्हज्या पातकाच्या कुडींत तावन कोण म्हाका स्वतंत्र करतलो? अर्गा धन्या देवाक, कित्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. सांजीवांच्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटा, देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार संवसाराची सडवण करच्याक. जेजू आमकां सांगता, हांव आयला पातक्यां खातीर न्हय, भाग्यवंता खातीर. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आयकयात बरी खबर, जेजू क्रिस्तान आमच्या सडवणदारान पातकाक नाश केला आनी मरण ताणें जिखला. सांत पौलू कोलेसेगारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां सांगता, जेजू क्रिस्तान पातकाचें लेखपत्र पुसून काडला आनी आमचीं पातकां ह्या कुर्साचेर ताणें नाश केलात. तर मोगाच्या भोबणो, संतोश पावया, जे कोणाक आज जिवीत जाय पातकां तावन भायर येवंक जाय तो क्रिस्ता सरसी येवन दी, कित्याक क्रिस्ता थंय आसात सासणीक जिविताची उतरां. तर मोगाच्या भोबणो, ही सासणीक जिविताची उतरां खंयची जावन आसात? जेजू क्रिस्त सांगता, हांव जावन आसा जिविताचो उंडो. तर हो हुंडो आमकां आज खंय मेळटलो? निमाण्या
जेवणाच्या दिसा जेजू ख्रिस्तान येवक्रिस्त घडलो आनी सांगले, घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड, जो मनीस म्हजे मांस खाता आनी रगत पियेता तो सासणाक जियेतलो। तर मोगाच्या बाबींनो गळाय, कित्याक जेजू ख्रिस्तान आमच्या मरणाचेर जैत व्हेला, आमच्या मरणाक जवाब सांगता जेजू ख्रिस्त। तर संवसारार प्रगट करया ख्रिस्ता थंय आसात सासणीक जिविताची उतरां। हो म्हजो नियाळ आयकल्या सर भाव भयणीक, हांव देवाचे भरपूर आशीर्वाद मागतां, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी, आमेन।